वास्को स्पोर्ट्स क्लबान आपली संकुचित आघाडी सांभाळून 1-0 गोल फरकान कलंगूट असोसिएशनाचेर जैत मेळयले। GFS गोवा प्रोफेशनल लीग बानावलेच्या SAG खेळामळार बरीच रंगली। नेव्हिल मिनेजिसाचो सुरवातीचो स्ट्रायक निर्णायक थारलो। कलंगूटाचो दबाव आसून लेगीत वास्कोन आपली आघाडी तिगोवन दवरली। कलंगूट असोसिएशनान गोल मारपाचे खर यत्न केले, पूण ते अपेशी थारले। दुसऱ्या अर्धात शेक गाजोवन कलंगूट असोसिएशनाक वास्को स्पोर्ट्स क्लबाच्या निर्धारित संरक्षणांतल्यान वचपाची वाट मेळ्ळी ना आनी यजमानांनी 1-0 अशें संकुचित जैत मेळयले। वास्को स्पोर्ट्स क्लबाच्या प्रज्वल गाडीक मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार फावो जालो। पळयात। GOA365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली।